आपूण सरकारांत आसलो तरी मडगांवच्या वेपाऱ्यांच्या बरोबर आसतलो, आपूण मडगांवची दुकानां वाटा येतलो. उपमुख्यमंत्री बाबू आजगांवकारान सांगला, सरकारान पालिका मार्केटाच्या बाबतीत गॅझेट उजवाडाक हाडला. पालिकेतली दुकानां 10 वर्सां उपरांत दुसऱ्यांक चलूंक दिवपाची ना जाल्यार तेंची पावणी करची असो नेम त्यातून घातला. ते पालिका कायद्यात बसता आसत पूण आमच्या कायद्यात बसना, बाबू म्हणटा. पळयात, मडगांवच्या न्यू मार्केट ट्रेडर्स असोसिएशनान उपमुख्यमंत्री बाबू आजगांवकाराक ताच्या घरा वचून निवेदन भेटयले. वेपाऱ्यांची दुकानां वेपाऱ्यां कडेच उरपाक जाय, दुकानां दुसऱ्यांक दिवपाचो नेम मान्य नाशिल्ल्याचें ताणें बाबूक सांगलें. बाबून तांची दुकानां वाटयतलो अशें उतर दितना आपूणय तांच्या बरोबर गरज जाल्यार रस्त्यार देंवतलो अशें उतर दिलां. मडगांवच्या मार्केटांत बाबूचें स्वताचें दुकान आसा. पळयात असोसिएशनाचे मागणे आनी बाबून तांकां दिल्लें उतर. आमची शॉपां इतली वर्सांची बापायची आज्याची शॉपां ही आमची वचोन दिवपाक जायना, कित्याक तेंच्याय एक शॉप मार्केटां आसा आनी तेंच्यांनी ल्हानपणा थंय वेपार केल्लो आसा, बापायच्या फुड्यान रावान बीन आसा. तशें आमी केल्लां, आमी तेजे कडेन एकूच मागणी सांगपा आयल्या, आमची हीं शॉपां आहा ती बाबा आजगांवकारान तेका आमकां फूल सपोर्ट दिवचो हें आमची एक सांगपाचें. हांव उबो रावलां सारको की हाय कोर्टान सगळीं दुकानां पडपाक लागलीं, मेसेजी आहा तितली. आमचें दुकान म्हण तें आमचीं दुकानां आहा तीं सगळीं ओपन स्पेसाचेर चड करून कळ्ळें. थोडीं आहा ती आमची बॉक्सां आहा ती आतां दुकान जाल्या, कळ्ळें. ती सगळीं मोडपाची आसलेली. हांव 99 आमदार जालो आनी हांवें सलवार केली ती आमकां जाय तशी आतां सांगून आमच्या म्युनसिपाल्टीच्या एडवोकेटा सांगून आमी केन्ना कोणें क्रेडीट दिवं ना आनी ती क्रेडीट आमकां नाका कारण धंदोच म्हाजो आहा भितर. आमी खंय वयतले ते क्रेडीट घेवन पूण हांव सलवार करपी आनी ते गाडे सुद्दां सलवार जाताले पूण युनियन म्हाजे बरोबर रावना तेन्ना जाण मरे युनियन जें आहा पळय गाड्यावाल्यांचें तें म्हाजे बरोबर रावना, ते आपूण फोन सांबाळटा पळयतले आनी ते सांगला हांयें शेती कॅबिनेटाकय हांवें विरोध केलो पण तेंच्यांनी तेन्ना उलोवपाक दिवं ना चड कॅबिनेट काबार पण हांवें सीएमाक सांगला हे आमचे वेपारी आनी आमच्या वेपाराक सांबाळपाक जाय. आतां जालां कितें थंय तुमची दुकानां चलोवपाक दिल्यात, चलोवपाक दिल्यात तेंच्यानी धंदो जायना म्हणून हे भायल लोक आतां ते रात दीस कश्ट करतात आनी ते कमयतात तितलो भाडे दितात तो लोकांचे संवसारय चलतात. सो त्याय लोकांक दुखोवपाक जायना कोणाक आमकां आमचो हक्क जो आहा आमच्या मनशाचो तो हक्क आमकां मेळपाकूय जाय ताजे खातीर कायदे करपाक जाय. आमदार जाल्यार कितें कायदे करपाक पूण लोकांचें लुकसाण करपाक न्ही, कळ्ळें. म्हणून तें सगळें सांबाळून आमकां फुडें व्हरपाक जाय आनी आमी ऑलरेडी हांव सीएमा कडेन उलयलां आनी जे मार्केटवाले आहात आनी जे आमचे वेपारी आहात तेंकां जाय तशेंच जातलें. आनी हें सरकार जें आसा प्रमोद सावंताच्या नेतृत्वा सकयल बहुजन समाजाचें सरकार आनी हें सरकार आमच्या वेपाराचें हीत सांबाळूनच कायदे करतले, दुसरे कायदे आमी करपाक ना. आनी त्या गव्हर्मेंटा भितर बाबू आजगांवकर आसा लोकांचें हीत सांबाळपाक त्या प्रमाणे आमी वयतलीं. कोणें सगळें लक्षांत दवरपाचें तुमचे बरोबर हांव आसतलो, रस्त्यार सुद्दां येवपाक पडलें हांव रस्त्यार तेंच्यांनी एक गॅजेटीचेर पब्लीश जाला की 10 वर्सां तुजो लीज करपाचो म्हणून रिन्यू करपाचो नाल्यार कॅन्सल करपाचो दुसऱ्यांक दिवपाचें ऑप्शनान दिवपाचें हें म्युनसिपाल्टी कायद्यान बसता पूण आमच्या कायद्यान बस वेपारा भितर जीं दुकानां आहात तीं दुकानां आमी कोणाकूय शिणपाक दिवपाचें ना आनी जो रेंट सुद्दां ते लायतले समज आतां आमचो रेंट आहा आनी तो वाडोवपाक जाय जाल्यार ताका त्या कायद्यानुसारूच वाडोवपाचो, बेश्टो काडून हजारांनी रेंट आमी दिवपाकूय तयार ना. त्या प्रमाणे हांव ह्या गव्हर्मेंटा भितर म्हाजो रिक्वेस्ट हांव मांडटलो एज अ वेपारी म्हणून आनी वेपारा बरोबर हांव आसतलो. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेकार.